येवकार हांव समृद्धा खणगांवकर. सुरेखपळ्याचे हेडलायन्स. कला अकादमीची राखण करपा खातीर सुपारी आंदोलन पुराय गोंयांत आसा चालूच. लोकांनी कला अकादमी गोंय आनी कला राखपाचे हेतान कला अकादमीत सुपारीचे केले वांटप. गोंयांत गांवगिऱ्या वाठारांनी उदकाक लागून चल्ल्यात हाल. खोतीगांव पणसुले मळ वाठारांतल्या लोकांक कसरती करत सुमार 1 किलोमीटर चलत हाडचें पडटा उदक. सरकारी नळ पडले सुके, बायलांचे जाल्यात बोयो. गोंयांत उटंगराचो पावस पडत आशिल्ल्यान आयएमडीन बुधवारा जारी केला रेड अलर्ट. सेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून गोंयांत निर्माण जाल्या हुंवारावरी परिस्थिती. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कला अकादमीची राखण करपा खातीर सुपारी आंदोलन पुराय गोंयांत चालूच आसा. लोकांनी कला अकादमी गोंय आनी कला राखपाच्या हेतान कला अकादमीत सुपारीचें वांटप जालें. राज्यातल्या रवींद्र भवनाची अवतिकाय उक्ताडार येत आसा. कला राखण मांडाच्या वांगड्यांनी कला अकादमीत हाजीर आशिल्ल्यांक सुपारीचे वांटप केले. गोंयांतल्या सगळ्या कलाकारांनी एकठांय येवन कला राखण मांडाक तेंको दिवपाक जाय अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. तशेंच ही राखणेची सुपारी मारपाची सुपारी न्हय अशेंय सांगले. सगळ्यांक आज दितात तियात्र दिसाच्या निमतान गोंयची कला राखपाची जबाबदारी फक्त आमची कलाकारांचीच न्हय तर कलेचे रसीक जे असतात त्या रसिकांची ती जबाबदारी आणि ती सुपारी आमी सगळे लोकांक दितात. हांगा कला राखण सगळ्यांनी करची. कला अकादमीची परिस्थिती खबर आसा कितें जाली ती. त्या वर्सात रवींद्र भवनाची परिस्थिती कितें जाली ती खबर आसा. आणि काल आमकां बातमी आयल्या की काणकोणचें रवींद्र भवन जें आसा तेंय बी गळपाक लागला ही परिस्थिती आसा. तेन्ना ही कला राखण जी आसा ती सगळी ही सुपारी आमी प्रेक्षकांक दितात. तांणी आमकां सगळ्यांनी पालव दिवचो आनी ही सुपारी सगळ्या गोंयच्या लोकांनी घेवची. पूण सुपारी म्हणजे कितें विशय कितें कळना. मिनींग जसो काडटा तसो. हय थोडे म्हणजे सुपारी घेतले आपली मारपाची. आमी एक वेगळी सुपारी दितात. हय सांगलें. पूण ते मारपाची सुपारी म्हण आयकताले आमी कोणाची ही कशी सुपारी वेगवेगळी आसता. पूण ही कशी येता आनी शेवटी कितें आसा कोणी मारता कोणाक कितें हें करता अशी सुपारी नासता. सुपारी ही राखणेची बी आसता कळ्ळें न्ही. सो ही राखण करपाची सुपारी कोणाक मारपाची सुपारी न्हय. पूण कलेच्या विरुद्ध जे आसात ज्या कला लोकांची जी आसा ती मारून उडोवपाची जी चल्ल्या त्या मारेकरांच्या आड सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय जावन कलेची राखण करपाची ही सुपारी. टास्क फोर्स करता म्हणून सांगलें अजून पर्यंत कांयच ना. डॉक्युमेंट्स दिना PWD डिपार्टमेंट अशी परिस्थिती आसा. आमकां कांय करपाक दिनात आनी जे करता म्हणून सांगतात तें सांगलां अजून पर्यंत कांयच जालें ना. आनी तेच कॉन्ट्रॅक्टर आतां त्या वर्सांतल्यान आमकां खबर ना रवींद्र भवन तुमी साश्टीचे तुमकां खबर आसा की रवींद्र भवन हें आख्ख्या साश्टीचें थिएटर आनी कितलें म्हत्वाचें तें तुमकां खबर आसा. थंय त्या वर्सांतल्यान हांगा कला अकादमीचें थिएटर आशिल्लें ड्रामाचें तें फिल्म थिएटर केलें आनी ताका लागून कला अकादमी पाड गेली. आतां त्या वर्सांतल्यान रवींद्र भवन जें ड्रामा थिएटर आसा जें पाय तियात्रिस्टाच्या नांवान चलता तें थिएटर आसा तें फिल्म थिएटर करपाचें चलता. सो थंय बी तशीच परिस्थिती जातली की आमकां दुबाव पडटा. आनी दुसरी गजाल म्हणटी कितें आहा की हो ताजमहाला भशेन करता म्हणून सांगिल्लें. तुमी आयकल्लें ताजमहाला भशेन करता. सो थंय ताजमहालाची एक रेप्लिका जी आसा ती औरंगाबादेक आसा जेका बिबिका मकबरा म्हणटा. सो ही हांगा एक ताजमहाल केलो तो आमी पळयलो. आतां रवींद्र भवनाचो बिबिका मकबरा म्हणून सांगून परत ताजी जर पाड घालतलो जाल्यार ताजी जबाबदारी साश्टीच्या आमदाराचेरय बी येतली हें लक्षांत दवरात. आनी त्या दृश्टींतल्यान तुमी आवाज करचो म्हणून मागतात आनी ताका लागून कला राखणेची ही सुपारी आमकां तुमकां दितात आनी ही अशी बॉल्सांत घालून तुमी बरी वेवस्थीत प्रोग्रामाक बसचे अशी तुमचे लागीं मागतात. ही गजाल सुपारी दिता घेता ही गजाल इट इज नॉट ओन्ली फॉर बॅड थिंग्स. म्हणजे हांवें सुपारी कोणाक मारूंक दिल्या तो हें आसना. ही आमी कला राखणेची सुपारी दिता. आदी लोक सुपारी दिता राखपाकूय सुपारी दितालो. आतां आमी आज ही सुपारी सामकी लोकांक दिता की लोकांनी कला अकॅडमी राखपाची आनी आख्ख्या गोंयांत राखपाची आनी आख्खी कला संस्कृती पळय ह्या खातीर राखपाची. आतां आमी आयकलां की रवींद्र भवन गोंया माडगांव तेणी परतून हें करून रेनोवेशन करून काडलां. थिंगाय ते इफीक लागून रेनोवेशन करूंक सोदता. आतां इफीक लागून रेनोवेशन करूंक सोदता म्हणजे कितें थिंगाय ते सिनेमा हॉल करतले. हिंगाय तेणी सिनेमा हॉल कोत्ता आख्खें कला अकॅडमी पाड घालना. रेनोवेशनाच्या नांवान हें ताज महल तेणी पाड घातला. थिंगाय एक मिनी ताजमहल म्हणून बिबिका मकबरा आसता त्या बिबिका मकबरा भशेन ते मिनी ताजमहल थिंगा जावंक शकता. म्हणून आमी लोकांक सुपारी दिता की आतां कला अकॅडमी रवींद्र भवन मारगांव रवींद्र भवन काणकोणा सगळ्या
आमच्या कलाकारांची पळय वास्तू आहा ती राखपाची सुपारी आमी लोकांक दितात. रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा अल्टिमेटली मुख्यमंत्र्याची आसा, तो गोंयचो मुखेल. त्याच्या सकयलचे कोण आसा, PWD म्हणून तर तेणें काम केल्लें आसा, परत तो ताका रिस्पॉन्सिबल जाता. आणि जर कला आणि सांस्कृतिक मंत्रीच्या थ्रू ते जाल्लें आसा, पूण जेणे दुरुस्ती केला तो रिस्पॉन्सिबल न्ही. सो आमी PWD जावं GSIDCन जर केल्लें आसत जाल्यार GSIDC आणि गोंयचो प्रमुख जो आसा तो माननीय मुख्यमंत्री आसा. सो तोच ह्या सगळ्या गोष्टींक जबाबदार आसा, तेन्नाच ह्यो सगळ्या गोष्टींचो विचार जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. 100% घरांक नळ जोडणी दिल्ल्यान केंद्र सरकारा वतीन गोंयचो भोवमान जाला. पूण गांवगिऱ्या वाठारांनी अजून मेरेन उदकाची पुरवण सामकी आरत्याची परती जाल्या अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना. सभापती आशिल्ल्या रमेश तवडकराच्या मतदारसंघातल्या खोतीगांव पणसुले मळ गांवांत बांयो सुकिल्ल्यान लोकांक उदका खातीर कोळश्यो माथ्यार मारून सुमार 1 किलोमीटर चलचें पडटा. जाल्यार दुसरे वाटेन सरकार उदरगतीचे दोल बडयता. पळयात गोवा 365चो कॅमेरो दाखयता लोक खड्डे मारून कळशांनी उदक भरून कशे आपली तान भागयता ते. सद्याक गोंयाक आशिल्लें डबल इंजीन सरकार अशें दर एकलो फुडारी म्हणटा आनी खंय गोंयचो खंय डबल स्पिडीन विकास जाता अशेंय ते म्हणटात. खास करून काणकोणचो जर विचार केलो जाल्यार काणकोण खंय आनी एक 5 वर्सां म्हणजे 2030 मेरेन वेल डेव्हलप जातलें म्हणटा. पूण काणकोणांतल्या ग्रामीण भागांची परिस्थिती मातशी सामकी बिकट आसा. एका सायडीन आयज उदकाचो इतलो प्रश्न गंभीर जायत चल्ला की ज्या जाग्यांनी कांय वर्सां फाटीं न्हंय बांय भरून वताले किंवा आनी जे मे म्हयनो जेन्ना येता त्या वेळाचेर वतनाशिल्लो पूण त्या न्हंय आनी बांयनी पिवपा सारकें तरी उदक उरतालें. पूण आज परिस्थिती उलटी जाला की थंयसरल्यो न्हंय आनी बांय सुकपा लागला. म्हणजे कालांतरान हांगासर डेव्हलप जावपाचें उदक, लायट, रस्ते ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी डेव्हलप जावपाचें सोडून हांगासर हळू हळू सोंपत चल्ला. म्हणजे काणकोणा उलट्या दिशेन प्रवास सुरू जाला. सद्याक काणकोण तालुक्यांतल्या खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या पणसुलेमळ ह्या गांवांत जर पळयलो जाल्यार ह्या वाठारांतल्यो सगळ्यो बांय सुकल्या आनी गांवांतले लोक आतां आपल्या घराच्या शेजारा आशिल्ल्या व्हळांक थंयसर एक ल्हान ल्हान खड्डे मारून त्या खड्ड्यांतलें उदक भरून हाडून आपली तान भागयता. ही परिस्थिती कित्याक आयली ह्या लोकांचेर? एका सायडीन खास करून खोतीगांव वाठारांतल्या बड्डे ह्या गांवांक 2 टँक आसा स्पेशली आनी त्या गांवांत जें उदक हाडलें तें दोंगरा वयलें उदक आनी जवळ जवळ ही पायपलायन घातली जाल्यार सुमार 30 ते 35 वर्सां फाटीं. पूण आयज पर्यंत ही पायपलायन रिपेरच जायना आनी एक पायपलायन रिपेर जायना देखून संपूर्ण खोतीगांव म्हणटा तशें सुकें पडलेल्या सारकें सिच्युएशन आसा. कारण संपूर्ण खोतीगांवाक सर्टन कांय जर कुस्की आनी येडा हो जर भाग सोडलो जाल्यार उर्वरीत सगळ्या भागांक ह्याच मुख्य लायनीचें उदक पावतालें. पूण आयज परिस्थिती उलटी जायत चल्ला. ह्या परिस्थितीचेर मात करप किंवा ही जी परिस्थिती आसा ती एडवान्स लेवलाचेर व्हरून आनीकूय उदक कशा तरेन सांठो वाडोवप हाजेर मातशें अजिबात लक्ष दिवप जालें ना. देखून सद्या खोतीगांवाक आतां उदकाची टंचाई सुरू जाल्या. कशें कितें तुमकां केन्सान भरपा पडटा उदक हें? आमकां मार्च म्हयन्याच्यान उदक भरपा पडटा. मार्च म्हयन्या नंतर आमकां उदक आमगे बांय सुकता. मागीर तें उदक पाड्याचें दाटोवचें जाता म्हूण आमी तें खायना. हें आमगे झरी भरून खुनून इल्लो फोंडार करून पळ्या पडो म्हूण आमी येवन व्हरता. 1 किलोमिटर पयसान हाडूं पडटा आमकां. म्हणजे हें फ्रेश उदक? हय, हें आसा फ्रेश. हेजें झरीचें आमी तें बाकी उदक पियेन दिसना. हां. आनी जे सरकाराची येवजण आहा पळय हर घर नल, हर घर जल, ते सरकाराचे स्किमी ते अंडर तुमकां उदक पावना? तें आमी ते चवकश्यो करना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृद्धा खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव.
इसा उपरांत परतून एकदां येवकार पळया फुडल्यो खबरो. राज्यात पावसाचो सांवार चालूच आसा, जाका लागून चडशा वाठारांनी हुंवारा वरवीं परिस्थिती निर्माण जाला. काणकोण पैंगीण वाठारांत एका घरार पणसाचें झाड कोसळ्ळें, जाका लागून पुराय घराचें लुकसाण जालां. तशेंच घरांतले एके बायलेक किरकोळ दुखापत जाल्या. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतल्या पैंगीण पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या मालवाडे हांगासरले शोभा पागी हाका 2008 ह्या वर्साक सरकाराच्या एका स्किमीच्या अंतर्गत घर बांदून दिल्लें आनी आयज सकाळच्या सुमार 7:30 वरांचेर काणकोणाक जो जोरदार पावस येतालो त्या पावसाच्या वेळाचेर एक मोठो पणसाचें झाड उमटून त्या घराचेर पडलें आनी ताचें घर पूर्णपणे जमीनदोस्त जाल्लें आसा आनी तिकाय मातसो किरकोळ म्हणटा तसो मार लागिल्लो आसा. ह्या वेळाचेर कांय तासांतच काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती भौमानाधिक रमेश तवडकर हांगासर पावले आनी ताणें सांगलें की सद्याक शोभा हांगासर एमर्जन्सी म्हणटा तशें आपूण रावपा खातीर आसरो अवेलेबल करून दितलो जाल्यार जेन्ना पावस थांबतलो आनी पावसाचो ब्रेक आसतलो तेच्या वेळाचेर श्रमधामाच्या अंतर्गत तिका घर बांदून खंय आधार दितलो अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें. आमचे स्थानीक पंच सुनील पंच आणि ताबडतोब फोन केलो आणि अशेंच जाल्लें आसा. म्हणजे आमी प्रत्यक्ष जर आमी पळयलें जायत एक खूब मोठें झाड तुज्या घराचेर पडलें आसा. सद्या जी घर जें आसा पूर्णपणे कोलॅप्स जाता आणि त्यामुळे आता जो आमच्या कार्यकर्त्यांक उलयतालो म्हणजे आजच्या पावस जर थांबला जर जाय इमिडिएट आमी आमच्या श्रमदान कंत्राटांतल्यान तें घर जें आसा ताका उबें करपाचें आमी निर्णय आमी हातांत घेतलेलो आसा. त्यामुळे गोवानी जितले बेगीन जाता तशें आमच्या बलराम टेक्निकल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान घर उबें करून दिवप संकल्प आसा. समजा असोच पावस कंटिन्यू आला आसता जर जायत ताका खंय तरी एक रावपाची वेवस्था करची पडटली आणि त्यानंतर मागीरच आमकां करची. जर पावस थांबला आसता जाल्यार 8 दिसांचो आमी करपाक तातूंत कांय ना. म्हणजे सगळें मटेरियल मेळपाक जाय. पावस थांबलो जाल्यार इमिजिएट स्टार्ट करतले तुमी. पावस जर थांबला आसता जाल्यार इमिजिएट करतली आनी आमच्या रुटीन घरांय चालू आसा. त्यामुळे तातूंतलो एक भाग करूया. त्यामुळे सभापती जितले बेगीन ताका तात्काळ रिलीफ दिवपाचें आमी करूया. म्हणजे पैंगीण पंचायत आमचे सुनील पैंगीणकर आमचे सगळे कार्यकर्ते भितर आशिल्ले घरांक मागीर आवाज येयलो कितल्या सुमार जालें 7:30 आवाज येयलो व्हडलो कितें कितें मार लागला मायनर व्हडलें कांय ना हांव दोतोरागे वचून येता. केन्ना बांदून दिली तुका घर 2008 इंदिरा आवास योजने आतां तुमकां सभापतीन सांगलां श्रमदान योजने अंतर घर बांदून हें सारकें करून दितलें. कशें दिसता तुमकां? गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख. मंगळारा घसघशिल्ल्या पावसान काणकोण रवींद्र भवनाक भितर सावन धुवन काडले अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना. स्लॅबाचें उदक गटरात तुंबलें आनी गटराच्या उदकाचो प्रवाह बंद जाल्ल्यान ही घडणूक घडिल्ल्याचें नदरेक आयला अशें काणकोणच्या आमदारान सांगलां. बेठ्ठेच राजकारण करचें न्हय, बेठ्ठोच फार मारचो न्हय अशेंय ताणें ह्या वेळार शिटकावणी दिली. रवींद्र भवनाच्या छप्परा वयल्यान उदक व्हांवपाक लागले आनी गळटी पळोवपाक मेळ्ळी. कोट्यांनी पयशे मोडून बांदिल्ल्या ह्या काणकोणच्या रवींद्र भवनाचेर साबार प्रस्न निर्माण जाल्यात. तंत्रीक कितें बिगाड आशिल्ल्यार GSIDCक रिपोर्ट करपाक सांगिल्ल्याचें सभापतीन सांगलां. तशेंच अश्यो घटना मुखार घडपाक जायना हाचेर लेगीत काणकोणच्या आमदारान भर दिलो. घाई गडबडीत काणकोण रवींद्र भवनाचें काम जालें ना हें सांगपाक काणकोणचो आमदार विसरलो ना. किती मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही स्लॅबाचेर जें उदक पडिल्लें तें गटारांक जें आसा तुंबलें आनी गटारांक मागीर ज्या तरेन ताची मेंटेनन्स म्हणजे गटाराची जे उदक वचपाचें जे होल आसा ते बंद जाल्ले अशा प्रकारचें निदर्शनाक आयिल्लें अशें तांचें म्हणणें आसा. स्लॅबाचेर वयर स्लॅबाचेर सकयली जी गटारां आसा ती गटारां बंद जाली आनी त्या गटारांतून उदक ओवरफ्लो जावन जें आसा न्ही की तें उदक नंतर तें खंय वतलें कशें वतलें असो ती वाट येता तें उदक तें भायर सरलें की अशी ही गजाल निदर्शन आयिल्ली आसा. ही जरी गजाल तांणी सांगली की आमी पयल्या सुद्दां नासलें. हांवें काल जे जोशी आनी बाकीचे आशिल्ले आसा की तांकां हांवें स्ट्रिक्टली सांगलां की खरेंच रितसर जर
त्या हाजे टेक्निकली कितें जर प्रॉब्लेम आसत जर जायत ते फायंड आउट करून जे आसा न्ही की त्या संदर्भात म्हणजे हो येदो मोठो प्रकल्प बांदता आसतना GSIDC मागीर कन्सल्टंट हे सगळ्यांची कसोटी न्ही इतले टेक्निकली सावंड लोक आसतना सुद्दां नासना हो अशा तरेचे प्रॉब्लेम येता हो खरें अडचणीचो विशय आसा आनी त्या विशया संदर्भात तें थरली ताणें वचून ताची चवकशी करची आनी ताचो रिपोर्ट आसा न्ही की गव्हर्मेंटाक धाडचो आनी म्हाकाय धाडचो अशें सांगलां आनी हो विशय कायम एनफोर्स अशा प्रकारची घटना म्हणजे अशा तरेचें उदक इतल्या सुंदर अशा वास्तूक जे आसा येवपाक जायना ही म्हजी धारणा आसा आनी संपूर्ण काणकोणकारांची भावना आसा आनी एकच म्हणणें हांव सांगता काल जे कांय जाणांचे मुद्दे उपस्थित केले कशें की घाई गडबडीक आमी तें उद्घाटन केलें तें घाई गडबडीक न्ही आनी तें सांगता म्हाका दिसता की सादारणशे 8 वर्सांचो कालखंड लागलो तें रवींद्र भवन कंप्लीट जावपा खातीर आनी त्यामुळे तें रवींद्र भवन जावचें म्हजीच न्ही की संपूर्ण काणकोणकारांची लोकांची अपेक्षा आसली तें रवींद्र भवन बेगीन सुरू जावचें आनी तें रवींद्र भवन आसा न्ही हांवें म्हज्या बड्डे दिसाक हांवें करूंक ना आनी तें म्हजो बड्डे जालो 27 जुलय आनी आनी रवींद्र भवनाचें उद्घाटन जालें तें जवळ जवळ 27 ऑगस्टाक जालें आसा आनी ताज्या पयलीं सांगता की जर समजा एखादो विशय जर बारीक मोठो विशय टेक्निकली जर हेवटेन तेवटेन आसत जर जायत न्ही तर तेन्नाच सॉल्व जाता अशेंय ना जो पर्यंत तें सुरू जायना तो पर्यंत ताज्यो चुको आनी कितें आसा त्यो लक्षांत येना AC आनी बाकीचें काय आसा आनी तब्बल म्हाका दिसता हें रवींद्र भवन सुरू जावन की म्हाका दिसता 7 ते 8 म्हयने जाले सांगता 8 म्हयने GSIDC किंवा कॉन्ट्रॅक्टर किंवा तें हँडओव्हर जें आसा न्ही तें आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट केल्लें आसा म्हणजे म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनीच म्हाका दिसता तें पूर्ण चॅक करून तपासून जें आसा केल्लें आसा हांव टेक्निकल मनीस न्ही की आमकां दिसता काणकोणा खातीर उपलब्ध जावची इतलीच आमची अपेक्षा आसा आनी त्यामुळे हे कांय जे आसा म्हणजे एखाद्या विशयाचेर बेठेच राजकारण करपा खातीर करची न्ही की त्यामुळे समजून घेवपाक जाय आनी बेठच फार मारपाचें अशा प्रकारची गजाली करची न्ही आनी त्यो समजून घेवच्यो आनी त्याच म्हाजें इतलेंच कळगें आसा की राजकारण करपा तें करुया आमी पण अशा प्रकारच्या विशयाचेर गरजी भायर हाडून खंय तरी एक बेठत मारप हें बरोबर न्ही आनी त्यामुळे म्हाका दिसता रवींद्र भवनाचें उदक येवप आसा ही खेदजनक गजाल आसा म्हाकाय न्ही सगळ्यांक आसा ती करेक्ट जावची ती दुरुस्त जावची ही सगळ्यांची एक भावना आसा 9 महिन्या पयलीं व्हडा उमेदीन सुरू जाल्ल्या काणकोणच्या रवींद्र भवनात मंगळारा प्री मॉन्सून पावसाक लागून व्हड प्रमाणात हुंवार आयलो. मुखेल सभाघराच्या सरळ फाटल्यान आशिल्ल्या रवींद्र भवन संकुलाच्या पयल्या माळ्यार आशिल्ल्या लायब्ररीत पावसाचें उदक गळटा. छप्परात सतत गळटी जावन पावसाचें उदक व्हांवता. कपाटात रॅकांनी मेजांनी आनी जमनीर व्हांवता आनी निमाणे सकयल आशिल्ल्या कॉरिडॉरात पावले. देखून वाचनालय आनी कोट्यांनी पयशे पुरायपणान उदका पोंदा बुडले हातूंत दुबाव ना. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. भारताचो आदलो प्रधानमंत्री राजीव गांधीची पुण्यतिथी पुराय भारतात मनयली. अंदूची 34वी पुण्यतिथी. गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वांगड्यांनी ताच्या फोटवाक हार घालून ताज्यो यादी जागयल्यो. पळयात. सर्गेस्त राजीव गांधी हे आतंकवादा खातीर ह्या संवसाराक सोंपले आनी आमी तेंच्या आत्म्यांक शांती लाभो. तेंचो आत्मो हो सतत ह्या देशांत गांवागांवांत उरो जेणे करून तेंचे विचार तेंचे विजन सबंद देशभर सदांच तेवत रावूं अशी प्रार्थना करपाक आमी हांगा एकठांयल्ले आसा. सो पयलीं म्हणजे आमी जर राजीव गांधीक आदरांजली व्यक्त करतले जायत खरी तांकां आर्गां ओंपतले जायत जाल्यार आमचे तकलेंत आशिल्लो दहशतवाद आमी पयलीं पयस करपाक जाय. आयज देशांत व्हडलो दुखाचो दीस आनी त्याच बरोबर आयज आमी आमच्या सोंपलेल्या राजीव गांधीचो उगडास करपाक इंगाजीर आसा. आख्खे देशभर खुबशी प्रॉब्लेम आशिल्ली. पंजाब, आसाम, नॉर्थ ईस्ट, इवन डीप डावन साउथ अक्रॉस द फॉग स्ट्रेट, जफना, तशेंच भायल्या देशांत मॉलदीव्स एक अटॅक जाल्लो आनी त्या टायमार असल्या परिस्थितीन अ यंग मॅन श्री राजीव गांधी प्रधानमंत्री ताणें पद सांबाळचो पडलो. जायते जाण हिंगा आमचे लिडर उलयले
खास करून ह्या दिसाक एक म्हाका दिसता आज एक दुखाची गजाल जाली अबाउट 34 years ago. आनीक 34 years ago at that time Rajiv Gandhi ji was 46 years old. आनीक Rajiv Gandhi ji, as Captain has said, was an angel to our country. वो एक विचार, वो एक तकलेन विचार निर्माण जाता. आज देशभर आम्ही एंटी टेररिझम डे म्हणून मनयतात. आमचे उलोवप्यांनी सांगले की ह्या देशाचे जे यंगस्ट प्रायम मिनिस्टर जाले, जे 40 वर्सांचेर जाणी ह्या देशाच्या प्रधानमंत्रीचो कारभार सांबाळ्ळो, जांचो विचार आशिल्लो की ह्या देशान नॉन व्हायलन्स, पीस, लोकांक शांततेन सगळ्यांक हाडपाचो जांचो विचार आशिल्लो, 21 मे 1991 तांचो जीव टेररिझमा लागून गेलो. म्हाका दिसता ही अत्यंत दुखाची गोष्ट या देशा लागून. इन्होंने जिस तरीके से पूरे देश में 21वीं सदी में जाने की बात उन्होंने की, आधुनिकीकरण होना चाहिए, उसके साथ साथ युवाओं को 18 साल की उम्र में उनको वोटिंग वहां पे मिलना चाहिए, और उसी तरीके से जो लोकल बॉडी जो है उनको स्ट्रांग करने के लिए उन्होंने पार्लियामेंट में जो विधेयक लाया था, ये सभी हम जानते हैं कि लेकिन आज इस वक्त हमें उनकी याद आती है कि जब टेररिस्ट पहलगाम में आकर वहां पे हमारे देशवासियों को वहां पे निशाना बनाया है. ऐसे परिस्थिति में कांग्रेस के जो सोच है, विचार है, तो हमने एक साथ होकर ऐसे टेररिज्म के खिलाफ खड़ा होना चाहिए. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीज, समृता खणगांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. गोंयांत उटंगराचो पावस पडत आशिल्ल्यान आयएमडीन बुधवारा गोंयांत रेड अलर्ट जारी केला. मंगळारा सावन सुरू जाल्ल्या सेगीत पावसाक लागून व्हड प्रमाणात हुंवार आयला आनी हवाई येरादारीकय आडमेळी आयल्यात. सध्या आयएमडीन बिरेस्तार आनी शुक्रार राज्या खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला, पण परिस्थिती बरी जाली ना जाल्यार नवो रेड अलर्ट जाहीर करूं येता. गोंयांत बिरेस्तार आनी शुक्रारा ऑरेंज अलर्ट आसा, पूण सध्याच्या तीव्रतेचेर पावस कायम उरल्यार रेड अलर्ट जारी करपाची शिटकावणी अधिकाऱ्यांनी दिल्या. हवामानाच्या अदमासा प्रमाण वराक 50 ते 60 किलोमीटर वेगान वादळी वाऱ्याचो अदमास आसा, जाका लागून अतिरिक्त झाडां पडप, वणटी कोसळप आनी थळाव्या प्रमाणात हुंवार येवपाची शक्यताय वाडल्या. उटंगराच्या पावसाच्या काळात लोकांक सादुरतायेचो सल्लो दिला. दिवचल, म्हापसा, पर्वरी ह्या वाठारांनी सगळ्यात चड हुंवार आयिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. गोंयच्या कांय वाठारांनी उदकाची पातळी कमराचे उंचायेर पावल्या. आयज मेरेन कोणाकूच मरण आयिल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना. पुराय राज्यांत झाडां पडिल्ल्यान आनी पालसाना कोसळपाच्या घडणुकांक लागून लोकांक सल्लो. हवाई येरादारीचो परिणाम, दाबोळी विमानतळार 2 विमानां वळयली आनी हेरांक कळाव जालो. आयएमडीन बिरेस्तार आनी शुक्रारा खातीर गोंयांत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. येता त्या दिसांनी गडगड आनी खर वारे, सध्याच्या दरान उटंगराचो पावस कायम उरलो जाल्यार रेड अलर्ट परतून सुरू जावपाक शकता. थंड हवामान चालूच आसता. दिसाचें तापमान 20 च्या उण्या पावंड्यार देंवता. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.